आम्ही सदर कसं नडकुळं जाऊन असा एकवटान जियेव्या. एकवटा विशीं सबार पटी आम्ही ऐकल्या तशें समजल्या. तर आनी कितें जाणा जावंक आसा, जायते आसा. एकवटान जियोवचे आजकाल मुस्त कश्टाचे जाल्या, असाध्य जाला. एकामेकाक दाखोवंक मोग, दया माया आनी तांची करची प्रशंसा आजकाल मुस्त कश्टांचे जाला. तर एकवटान जियोवचे कशें आनी कितलें गरजेचें हे समजूनच्याक आमी ह्या ल्हानशा नाटकुळा मुखान सर्तीक समजया. तर आतां तुमच्या मुखार एकवटान जियेव्या. देवान नोये लागीं केल्ल्या करारा विशीं आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वाचूंक मेळटा. देवान धाडिल्ल्या त्या बुर्तुगला निमती संवसारार जाल्लो कश्ट आनी नश्ट पळोवन आनी मुखार हांव अशें करिसो ना म्हूण देव नोयेक बासायता. म्हजें दोणू हांव कुपां वयर घालतलो आनी तें संवसारांत हांवें केल्ल्या सोल्ल्याचें एक करार जातलें म्हूण देव नोयेक सांगता. पृथ्वे वयर हांव कुपां जमो करतना त्या कुपां वयर म्हजे दोणू दिश्टी पडटले आनी तुमकां हांवें केल्ल्या सोल्ल्याचो उगडास येतलो. ह्या फुडें सर्व जिवींक नाश करचें तसलें उदकाचें आवड आनी हांव धाडचो ना म्हूण देव नोयेक बासायता. दोणो म्हणल्या शब्दाक कन्नडी भाशेन आमी कामना बिल्लो म्हणटा. कामना बिल्लोन तो 7 बण आसात. एक गावरनी एक उंची बण तें. एक पोटी ह्या बणामध्ये कोण सोबीत, कोण श्रेष्ठ आनी कोण गरजेचो म्हणले विशीं झगडें सुरू जाता. आलेया पळया म्हजी जमली रंग. हांव जमली रंग नसन नसल्या कितले सुबी दिसता. हाचो संकेत जावन आसा गरजेचो आनी मर्जेचो. आदीं रायाच्या काळार ह्यात रंगाचो नसन नसून सोंपतले नेवे तुम्ही जाणा आसात न्ही. ते मात्र न्ही. या आद्वंताच्या काळार म्हणजे आज सुरू जावंसो या काळार ह्याजाक मिसा वेळा यत्त रंगाचे नेसण नसतात नेवे. आता अनेक तुम्ही गोत्ते जमला गोत्ताय तुमका फळ एक जमला हा सारखे म्हणले त्या बॅन केला काही जमला केला नेवे. ते खाताना आमच्या जिबीक लागता रंग किंचो तुझो हळदी आणि तुझो केसर बन पप्पाय काढल्यावरी तुझो रंग तुझ्या जिबेक लागना. तो रंग जमला काढल्यावरी मात लागता जमले रंग. आणि तुझो तांबडो रंग टोमॅटो केल्यावरी तांबडो रंग लागना जिबेक लागता वे ना ने. हा तर हांव श्रेष्ठ ने तुम्ही ते सांगा. हांव तू श्रेष्ठ, हांव तू गरजेचो, हांव तू मर्जेचो, हांव तू श्रेष्ठ, हांव तू श्रेष्ठ, हांव तू श्रेष्ठ. कितें कितें म्हणलें तुवें? तूं श्रेष्ठ. तुमच्या की सर्वांच्या की हांव तूं श्रेष्ठ. तुमच्या सगळ्यांच्या की म्हजो रंग जावन आसा इंडिगो. धवे वस्तुरो नितळ आनी पर्जळी करी जे जाय जाल्यार हांवूच जाय. घरांक व्हडल्या व्हडल्या कट्टनाक रंग दिवची कंपनी आसची म्हज्या नांवारच आसची. तुमी पेपरांनी वार्तापत्रिकांनी जायरात म्हज्या विशयांत बरयला आयकला म्हूण चिंता, पळयला म्हूण चिंता. सुती वस्तूर रंगाळ करी जाय जाल्यार हांवूच जाय. म्हाका वापरतात ते पुरा सोडया. हांव नातलें जाल्यार हे देशा भुरग्यांच्या हातांत पेन आसात पळय आनी सकट संवसाराच्या लोकांच्या हातांत ही पेन्नां आसात. त्या पेन्नांतले तींत खंयच्यान आयले म्हणटात तुमी. ते म्हजे तावनूच येवचें. देखून तुमच्या सर्वांच्या की हांवूच श्रेष्ठ. तुमी काय नाही. हांवूच श्रेष्ठ. हांवून तूं श्रेष्ठ, हांवून तूं सोबीत. उंचायेर आसा त्या मळबाचो बळणी निळसो. गुंडायेन तूं वळसा त्या उदकाचो बळणी निळसो. तर कोण श्रेष्ठ? आनी आमची मोरी माय सयत सोंपता ह्या म्हज्या निळशा रंगार. म्हाका स्विकार करचो लोक चड आसा. हांव सर्वांक पसंदेचो रंग.
साकार असो संदेश दिवचो हांव सकत आनी विश्वासीपणाचो संकेत जावन आसा. तर आतां तुमी सांगा कोण श्रेश्ठ? हांवूच श्रेश्ठ, हांवूच सोबीत. हाऊंस श्रेष्ठ, हाऊंस सोबीत. या सर्व रंगापैकी हाऊंस सोबीत. म्हजो पांचवो रंग प्रकृतीक जीव दिता. हांव त्या संकेत जावन आसा जिवाचो आनी प्रगतीचो. म्हज्या रंगांत हांव प्रकृतीक जीव दितां. ते मात्र न्ही, हांव समृद्धी फोवो करता. आमच्या देशाच्या बावटर्सेत हांव सोंपतां. तर सांगा तुमी, हांवच श्रेश्ठ मो वय हांवच श्रेश्ठ, हांवच सोबीत. तूं मात्र सोपताय म्हण चिंती नाका. हांवूय देशाच्या तिरंग बावट्यार आसा. हांव बावट्यान पयलो उठोन दिसचो रंग. म्हज्या बणा खातीर लोक झगडून पडून मरोंकय तयार. हांव त्याग असो आनी बलिदान असो संकेत. पळया म्हजो केसरी बण, हळदुवोय न्हय तांबडोय न्हय, हांचा मदगत तसो केसरी बण. तर तुमी सांगा, हो म्हजो रंग श्रेश्ठ न्हय गी? ओ हो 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 हो, तू राष्ट्राच्या बावटार सोबल्यार हांव राज्याच्या बावटार सोबता. संतोष भरीत रंग हांव. प्रकाशी सूर्यही हळदुवस, परजोळचो चंद्री हळदुवस, ती झिळमिळची नेकेत्राय हळदुवेस. उजवळचे भांगार म्हज्या रंगान स्त्रियांची मोना दादोशी करता. खंय आसल्यार हांव उठोन दिसता. बरें चिंताप म्हजे तावनून तूं येता. म्हज्या ह्या रंगाक पिसवनातली कोण्णी नात. तर सांगा तुमी, कोण सोबीत? कोण सोबीत? हांवूच सोबीत, हांवूच श्रेश्ठ. हो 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 हो. राज्याच्या बावटाचेर तुजो मात्र नाही, म्हजो तांबडो रंगी सोबता. म्हजो तांबडो रंग नातलो जाल्यार राज्याचो बावटो संपूर्णंत जातो ना, सोबीतय दिसतो ना. तुमी फुलोन येवचे सोबीत तांबड्या गुलाबाक पळयला मू, कितलो सोबीत दिसता तो. हाच्या सोबायेक बुलानातली कोण आसात? सगळीं ताका आकर्शीत जातात न्हय वे. प्रेमीक म्हजो रंग मोगाचो जावन आसा. कित्या म्हळ्यार तांबडो रंग धैर आनी मोगाचो संकेत. तितलेंच कित्याक खंयच्या एका कार्याक वचा, कोणी श्रेश्ठ व्यक्ती आयल्यात, वर आयनार आयल्यात, कोणी VIP आयल्यात जाल्यार तांकां वेदीर स्वागत करूंक तांबड्या फुलाक दिवन स्वागत म्हणटात. खंयच्या एका बऱ्या बऱ्या कार्यक्रमां वचून पळया, ल्हान भुरगीं, ती चेडवां, ती बायल मनशां पळया, तांबडी आंगली, तांबडे कपडां आनी काले तांबडे साडे घालून, लिपस्टीक, मेकअप तांबडे तांबडे करून कितले सोबीत सोबतात ती. भुरग्यांचे बूक पळया तुमी, त्या भुरग्यांचे नोट समेत कंप्लीट जायले जाल्यार टिचरीन तांबडे इंकानंत रायट घालीजे, नातल्यार ते संपून जायनात. इतलेंच जाल्यार ओन्ना आसलें. हाच्या की श्रेश्ठ आनी एक आसा, म्हजो रक्ताचो बण. तो तांबडो जावन आसा. सर मनशांक, मनजातींक आनी जिवींक जीव दिता ते रगत तांबडे म्हळ्या मागीर ह्या सर रंगाच्या की हांवूच श्रेश्ठ न्हय वे, हांवूच सोबीत न्हय वे, हांवूच श्रेश्ठ. या बणामध्ये झगडे जाताना मोडभार दाट मोडां उदेवन आयली. बळान वळच्या वाऱ्याच्या वेगाक एकामेका आपटोन घडघड्या आनी जगलाण्या संगी मिसलोन उदका रुपार पावसा रुपार पृथ्वेर देवली. ओतलेल्या त्या शिरंदरीच्या पावसान हे सर बण करगन वाळून गेले. खंय आसा अहंकार, खंय उरलें गर्व, खंय उरली
दौलत आणि वडपण हरी एका बणान एकामेकाक हिणसिले, तिरस्कार केले, निमाणे तांचेच नास जावंक पावले. पूण वाळोन वेचात ह्या उदकाच्या लोटाक ते बण सर्व सांगाता मेळ्ळे आणि सोबीत सुंदर दोनों जावन मळ बारवू देले. विविंगड जावन असले हे सर्व बण आता एकाच दोनू भितर सांगाता मेळ्ळे. तर मोगाच्यानो तुम्ही सांगशात गी कोणसो बण श्रेष्ठ, कोणसो बण सोबीत आणि कोणसो बण उत्तम म्हण सांगून. निमाणे तरी हांका एकवटा विशीं समजाले. तुमकां समजाले मू? देव बरें करूं. अर्थ बरें